निंदनीय आसा। हाचे पयलीं गोंय राज्यांत तरेतरेची एज्युकेशनां पळयल्या, अशे पद्दतीची वागणूक एज्युकेटर्सांक दिल्ली केन्ना पळोवना। हांवें वर्स्ट एज्युकेशन फेस केलें एज चीफ मिनिस्टर इन 2007 आनी 2012। ते मागीर SEZचे एज्युकेशन आसूं, मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शनाचें एज्युकेशन आसूं, फाटलो रिकॉर्ड काडा आनी पळया। आमी सदांच एज्युकेटर्सां कडेन डायलॉग केला। एज्युकेटर्सांक पुलीस घालून केन्नाच आज पर्यंत केन्नाच आमी 5 वर्सांत हांवें केन्ना मारलें ना। म्हणजे घराचेर सुद्दां मोर्चा हाडला, हांव 5-10 जाणांक मेळ्ळां म्हणजे घरा कडेन भितर घेवन। आज ज्या पद्दतीन चलता, कारण लोकशाहीन पिसफूल डेमॉन्स्ट्रेशन करपाक, एज्युकेशन करपाक प्रत्येकाक रायट दिल्लो आसा। असलो प्रोजेक्ट जेन्ना येता तेन्ना लोकां कडेन डायलॉग करून कन्सेन्सस करप गरजेचें आसा। म्हाका याद जाता, हांव आसतना NIT सँक्शन जाल्ली आनी विजय पै खोत तेन्नाचो आमदार म्हाका लोलयां जागो दाखोवपाक घेवन गेलो, लोलयां घाल म्हणटालो NIT। ते ग्रामसभा जाली, मिटींग जाली आनी त्या मिटिंगेक व्हडलो बोवाळ जालो, आमचो जागो व्हरता गव्हर्मेंट, आमचो जागो सेंटराक दिता। हांवें तेन्ना आमदाराक सांगलें, लोकांचो जर विरोध आसा आमी दुसरे कडेन पळोवया। इतलो लोकांचो जर विरोध आसा, इतली बरी संस्था NIT म्हणटा ती किंवा इवन IIT म्हणटा ती, ते अशें करून पद्दतीन करप न्ही। आनी मागीर आमी डिसायड केलें दुसरे कडेन शिफ्ट करपाचें। तर कुंकळे पुलीस स्टेशना कडेन थंय आमी जागो आयडेंटिफाय केलो, ज्या जाग्यार ह्या सरकारान सुद्दां एग्री जावन आतां ह्या सरकारान सुद्दां थंयच अलॉट केलो। तशेंच IITचे बाबतींत वाळपय पुलिसांचें इमोशनल बॉन्डिंग आसा वाळपयचे प्रजे कडेन। हांव 7-8 खेपे तरी वाळपय PTSाक गेलां चीफ मिनिस्टर आसा, आनी हांवें ते रिलेशनशीप पळयल्या वाळपयच्या लोकांची पुलिसां बरोबर। गोंयचो प्रत्येक पुलीस, तो कॉन्स्टेबल जायत, PI जायत, PSI जायत, हे सगळे केन्ना ना जाल्यार केन्ना PTSा वचून रावल्या, थंय ट्रेनिंग घेतला तांणी। आनी ताका लागून तांचो वाळपयच्या जनते कडेन, सत्तरेच्या जनते कडेन इमोशनल बॉन्डिंग आसा। म्हाका दिसता अशे इन्सिडेंट जर जाले जाल्यार त्या इमोशनल बॉन्डिंगाक सुद्दां तोडो वतलो। आनी म्हणून म्हाका आमी ताजे कडेन मागलां की ज्या पद्दतीन हें चलना, पुलिसांनी काल ज्या पद्दतीन हँडल केलां ही पद्दत न्ही, हाचेर इन्क्वायरी जावची। आनी चूज करून काँग्रेसच्या कार्यकर्त्यांचेर FIR रजिस्टर केला, म्हणजे सारकें वेचून काडून केल्ल्या भशेन। ब्लॉक प्रेसिडेंट, कोण महिला प्रेसिडेंट, कोण आमचो व्हायस प्रेसिडेंट, ही पद्दत बरोबर न्ही। हातूंतल्यान जर तांकां दिसता कोणाकी की एज्युकेशन सप्रेस जातलें जाल्यार तें तशें जावपाचें ना। तें एज्युकेशन आनी मुखार मोठें जातलें अशें जालें जाल्यार हांव अजुनूय मागता सरकारा कडेन की सरकारान तांचे कडेन डायलॉग करचो। लोकशाही डायलॉगा शिवाय पर्याय ना। कम्युनिकेशन म्हणटा केन्नाच तोडपा जायना, डायलॉग करचो आनी सोल्युशन काडचें। IGPन आतां कितें सांगलां तुमकां, ते एक्शन घेतले म्हणल्यार ते IGPन सांगलां आमचो मेमोरंडम आपूण पळयता, आपूण व्हिडियोय पळयता। ताका सांगलां आमी व्हिडियोय पळया म्हणून व्हायरल जाल्यात, आनी आय विल एन्क्वायर। तुमचो डिमांड कितें आसा, म्हळ्यार PI अगेन्स्ट डिमांड कितें आहा तुमचो? आमचो डिमांड PI आनी कॉन्स्टेबलाच्या अगेन्स्ट ना। आमचो डिमांड जो इन्सिडेंट काल जो घडला तातूंत जे कोण दोशी आसा तांचेर कारवाय करची। काल जे कितें घडलां त्या हेजेर आख्ख्या गोंयचे लोकांची नाराजी आसा। गोंयच्या लोकांक हें आवडलेलें ना आनी आयज गोंयच्या लोकांचे वतीन आयज आमी पुलिसे मुखार धरणां धरलीं। आनीक एक मेमोरंडम आमी पुलिसेक दिल्लो आसा। तितून भितर आमी प्रामुख्यान 3 मागण्यो केल्यात। पयली मागणी म्हणजे जे कोण ऑफिशियल्स इनवॉल्व आशिल्ले, पुलीस जावं बाकीचे, काल सिट्युएशन एक म्हणजे लाठीचार्ज केलो, तेजे नंतर पुलीस एक्सेस इतलो जालो की तांकां मारयले। बायलांच्या छातयेचेर पांय दवरून जेन्ना पुलीस असो अत्याचार करता, त्या सगळ्याक जे कोण इनवॉल्व आशिल्ले तेंचेर सगळ्यांचेर इमिजिएट एक्शन जावपाक जाय। जाल्यारूच पुलिसां वयलो जो विश्वास कमी जायत गेला गोंयच्या लोकांचो, तो परतून येवपाक खंय तरी शकता। दुसरो आमचो डिमांड आशिल्लो की जेंकां कोणाक अरेस्ट केल्ले आसा, लोक पुलिसां यूज करतात आनीक जे एक्टिविस्ट आसतात तांकां अरेस्ट करतात, तेंचे लिडर्स आसतात तांकां अरेस्ट करतात, एक भयभिताचें वातावरण करतात की लोकांचो आवाज दामून उडोवपाक। सो तांकां इमिजिएटली रिलीज करचें। आनी तिसरो जो डिमांड आसा
की ज्यो ज्यो कोणाचेर FIR तुम्ही फायल केल्ली आसा त्यो सगळ्यो विड्रॉ इमिजिएटली जावच्यो. पुलीस फोर्स जो वाळपय तुम्ही डिप्लॉय केल्लो आसा त्या गांवांत तुम्ही डिप्लॉय केल्लो आसा न्ही, त्या गांवांक एक भयाचें वातावरण निर्माण केल्लें आसा. गोंयचो लोक जेन्ना तिडकीर उठ्ठा तेन्ना हेजे पयलीं खूब आंदोलनां पळयल्यांत, ते पुलिसांक आयकपाचें ना. आनी ही जर परिस्थिती हाती भायर गेली जाल्यार ताका पूर्णपणे प्रमोद सावंत आनी विश्वजीत राणे आनी ह्यो जे सरकार जबाबदार आसतले. त्या खातीर तांचो जो पुलीस फोर्स आसा तो विड्रॉ करात. त्यांची भितर एक विश्वास निर्माण करात लोकां भितर, जशें आमच्या CLP लिडरान फोर्सफुली सांगलें आनी ताणें सक्सेसफुली हँडल केल्यात असली आंदोलनां. तेन्ना तांकां इनवॉल्व करचें, तेंचे कडेन डायलॉग करचें, त्या लोकां कडेन डायलॉग करचें आनी डायलॉगान लाठीचार्ज आनी तुमचे पिस्तॉल हे सगळे यूज करनाकात, पुलीस अत्याचार करनाकात, तांकां इनवॉल्व करात, तेंचे कडेन उलयात आनी हो एक बरे भशेन इश्यू सॉल्व करात. पुलीस जितले वाडटले तितलो अत्याचार आनी लोकांचेर जातलो आनी लोक भायर सरतले, गांवांचे गांव भायर सरतले, आख्खो गोंयचो लोक भायर सरतलो आनी लोकांक हे त्रास जातले. सो त्या खातीर आमी मागल्यात की तुमी पुलिसांचो फोर्स आनी पुलिसांचो भंय वापरून लोकांचो आवाज, तो डेमोक्रेसीक प्रत्येकाक ओपोज करपाचो अधिकार आसा, हो कॉन्स्टिट्युशनान दिल्लो आसा आनी तो कॉन्स्टिट्युशनान दिल्लो अधिकार लोकांचो प्रोटेक्ट करपाक काँग्रेस पक्ष आमी भायर सरल्या आनी आमी तो प्रोटेक्ट करतले. दाखोवत संघटनेन म्हणला की हो एसटीचेर अत्याचार म्हाजे तरी कितें म्हणना, थंय ST कम्युनिटीचेर अत्याचार जाल्लो आसा. आमी पळयता आसतना थंय सगळे शेतकरी जेंचेर जमीन हडप करता सरकारान ताजेर अभ्यासूच केलो ना त्या इश्यूचेर, ताका इमोशनलान तो पळयलोच ना. ह्या विशयाक IIT प्रोजेक्टाचो जो इश्यू आसा ताका इमोशनल कनेक्ट आसा, भावना आसा, थंय देवळां आसात, तेंची परंपरा आसा, थंय तेंची पिढ्यांनी पिढी थंय तेणी शेती केल्ली आसा आनी हो अधिकार आसा तेंचो, गोंयच्या कायद्यान तांकां अधिकार दिल्लो आसा आनी त्या अधिकारा खातीर ते झगडटात आनी त्या अधिकारा खातीर झगडप हो गुन्यांव जाल्यार त्या गुन्यांव करपाक काँग्रेस पक्ष मुखार आसतली आनी तांकां सपोर्ट करपाक आमचे जे ऑफिस बेरर आसात, आमचो व्हायस प्रेसिडेंट संकल्प बामणकर, अमरनाथ पणजीकर, आमचो ब्लॉक प्रेसिडेंट दशरथ, आमचे महिला अध्यक्ष रोशन, त्या भायर रणजीत राणे हांचेर ते 307 केस घालून तांकां भयभीत करपाक शकता. काँग्रेस पक्ष आनी काँग्रेस पक्षाचे ऑफिस बेरर आमी शिटकावणी दिवपाक सोदतात मुख्यमंत्र्याक की आमी केसींक भिवची न्ही. तुम्ही जर आयज 5 जाणांचेर केस घातले, फाल्यां आमी 100 येतले, तुमी 100 जाणांचे घालात. तूं 100 जाणांचे घातले, आमी 500 येतले, तुमी 500 जाणांचेर घालात. हे तो कंट्रोला भायर वयतलो आनी मुख्यमंत्र्यान हो अजुनूय भुरगेपणां करता. मुख्यमंत्री हो ह्या मुख्यमंत्र्याक हेजो सरकार चलोवपाचो अनुभव ना, तो त्या मोदीचे पुस्ताचेर हांगा दादागिरी करपाक सोदता. हेजे फाटल्यान केन्ना कितें जातलें ह्या मुख्यमंत्र्याचे फाटल्यान ते मुख्यमंत्र्याक सुद्दां कळपाना, कारण मुख्यमंत्र्यान अजून आंदोलनां हँडल केल्ली ना आनी ताका जर दिसता की हें सगळें हँडल करपाक आनी शांती हें करपाक आमचे CLPचे लिडर जेणे भाशेसान कितलींशीं आंदोलनां केलीं, एक्चुअली थोडे आंदोलनाक ते BJPची फूस आसताली, तें पळयनासतना आंदोलनां फेस केल्यां. भाशेचें आंदोलन भावनीक केलें, थोडे प्रेत घेवन सुद्दां तेंचे ऑफिशियल बंगल्या तेंचे पर्सनल बंगल्याचेर येयले पूण हँडल केलें सिच्युएशन. खंयच पुलीस फोर्स एक्सेस यूज केलो ना. जर सरकाराक गरज आसा आमच्या CLP लिडराचे जो अनुभव आसा, जे पासेस आसा ते यूज करात आनी शांतिकायेन हो इश्यू सॉल्व करात. तुमी लोकांचेर खंयचोच प्रोजेक्ट लादी नाकात, तो जावं कोल प्रोजेक्ट, तो जावं डबल ट्रॅकाचो प्रोजेक्ट, लोक शांती रावची ना. तुमी लोकांक इजी घेयनाका. गोंयच्या प्रमोद सावंताक गोंयचे लोक कितलो खबर ना अजून, तेणें तेजेर अभ्यास केल्लो ना, तेणें पयलीं इतिहास तपासून पळोवचो गोंयच्या लोकांचे. गोंयचे लोक कशे रिवॉल्ट जातले ते कांय खबर ना अजून. तो फक्त ते पयशे करपाक गुंतलेलो आसा. ह्या प्रोजेक्टाचे पयशे वयतले ही तांकां चड चिंता. प्रत्येक प्रोजेक्टाक कितले पयशांचे लुकसाण जातले ते हिशोब करता ते, लोकांची पर्वा ना. आता ही 2 लास्ट टायम इन्सिडेंट जाल्लो आनी ह्यो सेकंड टायम इन्सिडेंट लोक म्हणटात तुमकां कितें IIT तिका जाल्ली जाय नाका तुमी काँग्रेसाची? IIT युथाक जाय, गोंयांक जाय, गोंयांक तेजी गरज आसा. पूण IIT खातीर जमीन खूब कडेन आसा. SEZची कॅन्सल केली, SEZची जमीन आसा. नायलन 6ाचो थंय जमीन आसा. वेर्णा इंडस्ट्रियल इस्टेटीक एक प्रोजेक्टाची जमीन थंय आसा, थंय प्रोजेक्ट जाय जाल्यार तुमी व्हरात.
इंडस्ट्रियल इस्टेटींग IT प्रोजेक्ट आनी बऱ्या पडटलो. अशें कितले कडेन आसा, इंजिनियरींग कॉलेजी कडेन आसा. तुमी पूण थंय सुद्दां व्हरता आसतना तुमी लोकांक विश्वासान घेयात, लोकां कडेन पयलीं चर्चा करात, लोकांक कितें फायदो जातलो तो सांगात. ह्याचे नंतर तुम्ही प्रोजेक्ट कोणाचेर लादयनाकात तुमी. दिगंबर बाब, तुम्ही म्हणलं तुम्ही CM असताना अशी एज्युटेशना प्रोटेस्ट खूप तुम्ही फेस केल्या आणि तुम्ही ते टॅकलूय केल्या. पूण एज अ ऑपोजिशन लिडर तुम्ही आता जो CM आहात तांकां कितें सजेस्ट करतले टू टॅकल फ्रॉम दीस ऑल प्रोटेस्ट? आणि पहिली गजाल म्हणजे इन डेमोक्रेसी कम्युनिकेशन हे चालू आसपाक जाय. कम्युनिकेशनाचें चॅनल हे चालू आसपाक जाय. ते केन्ना ब्रेक जाता, अशें जर इन्सिडेंट जाले दॅट कम्युनिकेशन चॅनल ब्रेक्स. पूण म्हज्या वेळार जी एज्युटेशनां जातालीं हांवें फेस द वर्स्ट. म्हजे प्रोग्राम डिस्टर्ब करताले. हांव खंय प्रोग्रामाक गेलो थंय 50 जाण ब्लॅक हें घालून टी-शर्ट घालून येताले. माय भास वाय, इंग्लीश वाय, माय भास जाय. हांव सगळें फेस केलां तें. बट आय डीड नॉट यूज पुलीस फोर्स. हांव पुलीस फोर्स घालून उडय भितर अशें केन्ना म्हणलें ना. आय सेड तुमकां करपा आसा करा, 5 जाण मेळपा आसा मेळा. आय एम प्रिपेर्ड टू फेस इट. वट एवर इट इज, SEZ जावं कितेंय जावं. वी हॅव फेस द एज्युकेशन. बट कम्युनिकेशन हांवें ब्रेक करपाक दिलें ना. आय ट्राय टू स्पीक टू दॅम, आय ट्राय टू कन्विन्स दॅम. They try to convince me. SEZ I was convinced that SEZ is not required for the state of Goa. So I took a bold decision. सो आतां आमी वाळपय वयतात. आमी त्या जे प्रोटेस्टर आसात तांकांय आमी मेळोन तांकां आमचो तेंको, कारण तांचो तो अधिकार आनी त्या अधिकाराक आमी दितले, तांकां मोरल सपोर्ट दितले. सो आतां आमी सगळे जे डेलिगेशन आसा काँग्रेसचे आमी वाळपय वयतात. मेंबर कॉपी English, otherwise Hindi. Yesterday the incident which took place in Kerala, in that connection, and also we said that because of police force there, the creating a